वेरे वाघुर्मेच्या श्री खामिनी खेळ आणि सांस्कृतिक संघान आयोजित केल्ल्या पहिल्या महिला क्रिकेट सर्तीक महिलांचो बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. वेरे वाघुर्मे पंचायत मर्यादित ही सर्त आशिल्ली. सुमार 12 टिमी ह्या सर्तीत वांटेकार जाल्ल्यो. ही सर्त वेरे वाघुर्मेच्या 5 ग्राउंडाचेर जाली. फायनल कावगाळ लर्निंग अवतार आणि खामिनी वॉरियर्सां मदीं जाली आनी कावगाळ लर्निंग अवतार संघ सर्तीत वचतात थरले. राज डॅव्हलपरचे धनी संदीप निंगळे हांच्या हस्तुकी विजेत्यांक इनामां वाटलीं. ह्या वेळार माचयेचेर सुधा कुंकळकार, रुपा नायक, आनंद पालकर, अमोल पालकर तशेंच हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. गांवच्या चडशा लोकांची ग्राउंडाचेर उपस्थिती आशिल्ली. म्हाका दिसता गोंयच्याच क्रिकेटीचे एक रूप जे आसा बदलपाचे एक कार्य तुम्ही केल्ले आसा. आणि पहिले फावट महिला क्रिकेट स्पर्धा आयोजित केल्या बद्दल खामिणी स्पोर्ट्स आणि कल्चरल क्लबाचे हांव अभिनंदन करता. आज सगळ्यात आयचो हो टुर्नामेंट जाऊन सगळ्यात चड जर खुश झाले असतील ते सगळे दादले लोक. कित्याक सांग पळयात, कारण जेन्ना कोणागेर जर विचारलें जाल्यार अमोल खंय आसा काय विचारल्यार अमोलाची आवय किंवा घरकान कितें म्हणटा, काय क्रिकेट खेळपाक गेला म्हणटा. आतां फाल्यांच्यान म्हाका तशें जावचें ना अशें दिसता, कारण क्रिकेट खेळटा आसतना कितलो आनंद मेळटा आनी क्रिकेट कशे भशेन एन्जॉय करूं शकता हाचो तो अनुभव तुमी आतां घेतिल्लो आसा. म्हणजे फाल्यांच्यान कदाचीत अशें जावं येता, म्हणजे आतां पर्यंत अशें जातालें की सगळे दादले क्रिकेट खेळटाले आनी बायलो घरा रावताल्यो. फाल्यांच्यान उलटें जावपाची शक्यता आसा, म्हणजे दादल्यांनी सगळें सादूर रावचें. म्हणजे कारण फाल्यांच्यान अशें जातलें की बायलो हांगा क्रिकेट खेळटले आनी घोवांनी घर सांबाळपाची अशी परिस्थिती येवपाची दाट शक्यता आसा. सो तेन्ना म्हाका दिसता म्हणजे वदळ हांव क्रिकेट म्हणजे फायनल मॅच पळयता आसतना सगळे दादले तुमकां चियर करताले, म्हणजे तुमकां सपोर्ट करताले. आतां तुमची जबाबदारी वाडल्या, म्हणजे जेन्ना दादल्यांचो टुर्नामेंट आसतलो तेन्ना तुमी हांगा येवन दादल्यांक चियर करपाक जाय, म्हणजे तुमी परत फीड करची पडटली. म्हाका दिसता की ह्या टुर्नामेंटाच्या माध्यमांतल्यान म्हणजे आख्खो गांव आयज हांगासर तुमची क्रिकेट पळोवपाक आयला. म्हणजे तुमी कितले बरे क्रिकेट खेळटा हो विशय वेगळो, पूण तुमकां सपोर्ट करपाक कितले लोक आसात पळया. म्हणजे तुमी जर कितें करता आसत जाल्यार तुमच्या फाटल्यान कितले लोक आसात हाचो तुमकां अंदाज आयला आसतलो. आतां हाजे फुडें खामिणी स्पोर्ट्स क्लबान फक्त क्रिकेटी परतेंच मर्यादीत न रावता, बाकीचे ज्यो कितें एक्टिविटी आसात जे तुमी घेतात तातूंतय बी सगळ्या बायलांक चलयांक पार्टिसिपेट करून घेवचे. आनी हाजे फुडें प्रत्येक आयतारा म्हाका दिसता सकाळचो आदेश दादल्यांचो टुर्नामेंट आनी सांजचो आदेश बायलांचो टुर्नामेंट अशें चित्र म्हाका दिसता सावयवेरें दिसतलें. आनी तुमच्या ह्या टुर्नामेंटच्या माध्यमांतल्यान गोंयभर म्हाका दिसता आतां ह्या अशा प्रकारचे टुर्नामेंट जातले आनी ताचें श्रेय खामिणी स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लबाक मेळटलें. श्री खामिनी स्पोर्ट्स आनी कल्चरल क्लबान पयलेच फावट बायलां खातीर घडोवन हाडलेल्या सर्तीक आमकां सामको बरो प्रतिसाद लाभलो. एकूण 12 टिमींनी ह्या सर्तीक भाग घेतलो आनी सगळ्यांनी आपलो सामको बऱ्यांतलो बरो परफॉर्मन्स आमकां हांगसर दाखयलो. सगळ्यांचो परफॉर्मन्स एकदम कौतुक करणे सारको आशिल्लो. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडें.